नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक भाव भयणां. म्हाजें नांव एवारिस्ट रॉड्रिगीस. हांव सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीचो मेंबर. आमी आयज हिंगा एकठांय जाल्या दाखोवपाक की हिंगासर जायते उद्रुश्ट चलता गव्हर्मेंटाच्या पंचायती हातून. हिंगासर होंड मारून गार्बेज घातल्या आनी तेचो सोसूंक जायना. आनी कितले दीस जाले आमी प्रोटेस्ट करता. आमी तांकां लेटर बरयल्या आनी तांकां वचोन मेवल्या, पूण तेणी प्रॉमिस केल्लें 2 दिसांनी काडटलें, म्हूण आजून काडूंक ना. तर अशें दिसता की हे फकत वावुरता आमचें ओल्ड गोवा हेरिटेज टॅग काडून उडोवपाक. इतलें करीत जाल्यार कॉन्क्रीट घालीत जाल्यार गार्बेज उडयत जाल्यार आमचो हेरिटेज टॅग वयतलो. आनी हेरिटेज टॅग वचप म्हणजे कितें, हिंगासर आमकां कांयच फेसिलिटी मेळचे ना. हेरिटेज टॅग आसत पर्यंत आमकां आमच्यो इगोर्ज्यो आमच्यो मॉन्युमेंट सांबाळपाक, मेनटेन करपाक, रिपेरींग करपाक आमकां ASIचे फेसिलिटी आहा. एक पावटी हेरिटेज टॅग गेलो, त्यो फेसिलिटी गेल्यो जाल्यार आमच्यो इगोर्ज्यो आमचे मॉन्युमेंट कितें जातले, सगळे कोसळोन मेकळ्या पडटले. कित्याक आमचे कडेन ताका मेनटेन करूंक जावचें ना. ते करोडांनी तेजो डिस्पेस आसता. त्या पासत आमी वावुरता, जाता तितले वावुरता हेरिटेज टॅग सांबाळपाक आनी असलें उद्रुश्ट आहा तें पयस करपाक. त्या पासत आमकां लोकांचो सपोर्ट जावो, लोकांनी येवपाक जाय, आमकां सांगत दिवपाक जाय आनी आमकां वावुरपाक की आमकां मास्टर प्लॅन कशेंय करून हे हेरिटेज टॅग सांबाळपाक जाय. थँक्यू. धरना 2 ऑक्टोबर आमी गांधी सर्कला कडेन धरना दवरला. पयलीं आमी स्टार्ट करतले बेसिलिका सावन आनी थिंगासान मागीर वयतले. आनी हेच डिमांड आहा आमचो की गार्बेज फ्री ओल्ड गोवा आनी मास्टर प्लॅन, हे आमचे डिमांड आहा.